बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा बापा तू एकलो मात्र अमर जावन आसाय बापा अगम उजवाडान तू तुमची येताय बापा तुझ्या सारको दुसरो देव ना तू पवित्र परिशुद्ध भयंकर तू देव जावन आसाय बापा वय बापा तुझी महिमा वर्ती जावन आता सरगार आनी पृथ्वीर तू एकलोच देव कोरो देव नीज देव पवित्र देव वैभव व्हडवीक प्रभाव प्रताप सगळें तुजें जावन आसा बापा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता वय बापा तूं मोगान भरलाय कृपेन भरलाय दयान भरलाय दयाळ्यान भरलो तूं देव जावन आसा तुजो मोग अपार जावन आसा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर आज त्याच मोगान तुवें आमकां पटलोवन धरलाय आरोवन तुवें धरलाय बापा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता वय बापा ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयकूंक हांगा हजर जाल्या तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात तुवें आमकां हांगा सांगात हाडलाय हे 5 दीस तुज्या पांया तळा बसून वय बापा आनी की आमची वाडावळ आत्मीक वाडावळ जावं तुवें आमकां हांगा आपण हाडल्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना ह्या वेळा तेंचो उतार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळा आमकां हांगा असल्या हर एकल्यांचें तूं मना आनी काळजां ह्या तुज्या उतरां तें ओड बापा ह्या वेळा कसली अडकळ आमकां हें अशें आमचें तें असलें आळसाय न्हीद जेम हें सगळें बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवां जें कितें सैतानाक संबंद दिलें तीं सगळीं कामां ह्या वेळा नास करून उडय बापा हुमटून उडय आनी तुजे उतार उर्बेन उमेदीन बापा व्हडा मनान व्हडा गौरवान व्हडा भावार्थान तुजें उतार आयकूंक तेच तुज्या पवित्र म्हज्या सत्यान प्रेरणान तूं आमकां हांगा असल्या हर एकल्यांक तूं बरें तशें बरें बापा म्हाकाय उलोवंक तूं धैर्य दी तेच तुज्या पवित्र म्हज्या प्रेरणान हांवें उलोवंक जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक तुजे विरोध कसलेच उतार उलयनासतना बापा तेंचो सत प्रसारूंक बापा ह्या वेळा तूं म्हाकाय पवित्र म्हज्या सत्यान प्रेरणान तूं भर म्हूण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुजें एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 ओडून आमी देवाचें उतार आयकलें सकाळीं जावन कितें आमी आयकलें देवाचें उतार बावडताक साक्ष दिजे म्हणणे आमी हर एकले मोगाचें न्हू आमी कितें करूंक आसा आमच्या बावार्थाक आमी साक्ष दिवंक आसा बावार्थ आसल्यार मात्र पावना पूण त्या बावार्थाक जर तर हांव आनी तूं साक्ष दिना जाल्यार देवाचें उतार सांगतालें बावार्थ बिने आमच्यो बऱ्यो करण्यो ना जाल्यार व्यर्थ म्हणटा त्यो व्यर्थ जावन आसा सो ओडून आमी आयकलें कित्याक आतां आमी कितें खावन आसा आत्म्याचें खाण खावन आसा भाऊ म्हणालो न्ही ओडोलू दूद आतां आमी पियेना दूद आतां कोणाक भुरग्यांक दूद न्ही आतां आमी निबोर खाण कोणाक जाणा जाल्ल्यांक खंयचें बरें खंयचें वायट हें जाणा जाल्ल्यांक मोगाचें न्हू देखून आमी खंय गेल्यार बाबर्थाक साक्ष दिवंक आमी चुकोवंक ना कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमी कितें जाता आमी बाबर्थान आसा म्हणटा पूण कोणाय मुखार 4 जाणां मुखार क्रिस्ताक भावान सांगलें न्ही क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां कितें फाटी सरता आमी न्ही वय सकाळी मुखार प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक आमकां नाका कोण दिनात कोणी आसा जाल्यार प्रेज काले म्हणूंक चिंतलो म्हणजे आमी पयलें तशेंच आसतलो खंय आसल्यार थोडे कस्टमर अगर आसले जाल्यार कोणाचे फोन आयल्यार विश्वासी पयलें आतां न्ही पयलें हांगा मागण्याक येवन 2 वर्सां पयलें म्हणटा हांव कॉल न्यू लायफ चिंतीत गी वो कोण म्हूण चिंतीत गी म्हूण तशें म्हणून म्हज्या मनांत आसलें उपरांत देवाचें उतार आयकोन कितें उत्पन्न जाता बावर्थ संदेश आयकल्ले नंतर कितें उत्पन्न जाता बावर्थ उत्पन्न जाता आनी अशें म्हज्या बावर्तांत हांव वाडलो गे मोगाचें न्हू आज कोणा मुखार आमी प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक आमी फाटी मुखार पळोवचें न्ही प्रेज द लॉर्ड म्हणा जेगी नाका ना फाटी मुखार आनी पळोवंक कोणाय मुखार जावं दी धैर्यान आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आसा मोगाचें खाली हांगा 4 जाणां मुखार प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार पावना भायर वचून आमी कोणा मुखार सांगूंक आमी लजेवचें न्ही कोण तो पळयता तो कितें म्हणत म्हाका म्हणना कित्याक क्रिस्ताक साक्ष दिवंक हांवें तुवें फाटी सरचें न्ही मोगाचें न्हू देखून आज देवान आमकां फावो केला पळया खंयच्यान वाडोवंक आतां ही रितीर आमकां भावार्थांत वाडोवंक न्ही आमच्या आत्मीक जिवितांत वाडोवंक न्ही भावार्थाच्या उजवाडांत वाडोवंक ही सगळी रितीर कोणें आमकां फावो केला देवान आमकां फावो केला मोगाचें देखून वाडावळ म्हणटा आसतना ग्रोथ म्हणटा आसतना तुमी चिंतूंक पुरो ह्या रितीरेंत हांव इल्लो मोठो आसा आतां ह्या रितीर केल्या उपरांत हांव इल्लो लांब जावंक पुरो म्हणून ती वाडावळ कुडीची न्ही कुडीक संबंद जाल्ले खंयचेय ह्या रितीरेंत ना खंयच्याक संबंद जाल्ले आमच्या आत्म्याक संबंद जाल्ले देखून कुडीक आमी कितेंय लक्तीक दिया आमी चिंतून तें येता जाल्यार मोगाचें न्हू आमी निजायकी आनी आमी बावर्तांत वाडोवंक आसा न्ही कुडीक आमी मुखार दवरता तर ह्या रक्ता मासाक संबंद जाल्ले ह्या संवसाराक
संबंध जाल्ले विशयान सांगता दिसा आमी उलयता तर या तेस कितें काणकोण आमी येता तर तकत संबंध जाल्ले काणकोण संवसाराक संबंध जाल्ले काणकोण हे मेळात म्हाका आज ह्या रितीर हांव भवन सांगलें न्ही वडलो कितें सकट संवसाराची ग्रेस्तकाय न्ही आमकां संवसाराची ग्रेस्तकाय नाका मोगाचें न्हू जाय ग्रेस्तकाय दुडू आमकां जाय की नाका दुडू जाय लेखावरतो दुडू नाका लेखावरती दुडवाची आशा नाका म्हणटा देवाचें उतार देखूनच आतां आमी आयकूंक या देवाचें उतार पळया आतां आमी कितें सांगता पळया आतां तुमकां आमी सांगचें विचारचें जाल्यार देवान आमकां कित्या पासत रचला म्हणून हें सवाल आज तुमकां हांव विचारीन जाल्यार तुमचे तावन म्हाका कसली जाप मेळत या तुमी म्हाका कसली जाप दिवंक कशी व्हरतात कसली जाप दितात देवान आमकां कित्याक रचला म्हणल्यार ताच्या पयलीं आमी पळया देवान आमकां कशें रचलां आमी पळया उत्पत्ती अध्याय 2 ओळ 7 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 2 ओळ 7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो कसो केलो सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी कोणाचो श्वास ताच्या जिवाचो श्वास ताणें फुंकलो आनी मनीस कितें जालो काय जीवो प्राणी म्हूण दिला कन्नडांत बरयंदिला ಮೂಗಿನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಶ್ವಾಸವನ್ನು ಊದಿದರು ಆಗ ಮನುಷ್ಯನು ಜೀವಾತ್ಮನಾದನು कितें जालो जीवो आत्म आमी कोण जावन आसा हांव आनी तूं आत्मो जावन आसा न्ही हांव आनी तूं आत्मो जावन आसा ह्या कुडींत आमचो एक आत्मो आसा कूड बायल्यान एक कितें आसलें बरी एक कात कवच आसलें बरी मोगाचें न्ही केळें काडटा आमी उडयता खंय येता केळें खंय गेलें मातयेक गेलें आमी केळ्यांचें हें आमी कितें करता साल भायर उडयता वय केळें खाता तेच परी मोगाचें ही कूड हांगा सोडून वचूंक आसा तेच परी आत्मो बापा ते आमचो वचूंक आसा मोगाचें देखून मातयेचें आमी घट्ट धरून रावल्यार पावना कैयेच्याक व्हरून घट्ट धरून राविजे सर्गींच्या वस्तूक तुमी सोडूत रे गा म्हणजे सांगला गे ना देवान आमकां सांगलां देखूनच आमी कोण जावन आसा आमी किर्तनगारी म्हणटा आमी कोण आमी फकत एक श्वास जावन आसा कितें जावन आसा आमी एक श्वास जावन आसा म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें न्हू कित्याक पळया आमकां कशें रचला काय किर्तनगार म्हणटा पळया आमकां किर्तनगार म्हणटा कसो रचला काय किर्तन 130 आनी 9 ओळ 14 आमी काडया साम 139 वर्स 14 तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला काय मोगाचें देवान आमकां कशें रचला अद्भुत बुता बरी देवान आमकां रचूना कशें रचला अद्भुत आनी विचित्र रितीन ताणें आमकां रचला म्हणटा मोगाचें देखून पळया आज देवान आमकां रचलां कशें अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला तर कित्या पासत देवान आमकां रचला म्हण तुमी आतां सांगशात म्हाका वडलां विचारलें सवाल सूख जाल्यार रिवण्णी खंयचीय जाप जाल्यार रिवण्णी आज देवान म्हाका आनी तुका आमकां कित्या पासत देवान रचला तसो मोग करूंक ताका अर्गां दिवंक ताची कृत्यां गाजोवंक ताका महिमा दिवंक ताची महत्कर्यां गाजोवंक जालें तितलें तिगे ताची व्हडवीक उलोवंक ताची बडाय उलोवंक वय गी न्ही पळया हे सवालाक जाप आमी देवाच्या उतरां मुखांतच आतां आमी पळया आतां पयलें आमी पळया देवान ही सगळी सृश्टी रचली कशी रचली ताच्या एका उतरां मुखांतर ताणें सगळी सृश्टी रचली मोगाचें पळया संवसाराचें रचन कशें जालें म्हणून पदराबान यस कांतारांत आमकां वर्णिलां पळया संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उतरान आकाश जालो भूमी जाली देवाच्या त्या शब्दान
सूर्यो जालो संद्रू देलो सोपता तारां मळबार संसाराचे रचन जालें देवाच्या उतरान उसवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान उसवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान दर्यो केलो नयो जाल्यो देवाच्या त्या उतरान दोंगर जाले पालकी जाली सोबीत जालो संसार दर्यो केलो नयो जाल्यो देवाच्या त्या उतरान दोंगर जाले पालकी जाली सोबीत जालो संसार संसाराचे रचन जालें देवाच्या उतरान उसवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान उसवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान सुकणी सांवजां रणां जडां सोंपतात ताचीं कृत्यां फुलां फळां उदका व्हाळां दिल्यान ताच्या भुरग्यांक सुकणी सांवजां राणां जडां सोंपतात ताचीं कृत्यां फुलां फळां उदकां व्हाळां दिल्यान ताची आकुर्त्यां संसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान उसवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान उसवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान पळया पदराबान बरें कांतार गेला न्ही सगळी सृश्टी कोणाक करता पळया मोगाचें देखून आतां आमी देवाच्या उतरां मुखांतर आतां आमी पळया ही सगळी सृश्टी कोणाक महिमा दिता कोणाची स्तुती कर म्हणटा वा कोणाक स्तुती करता म्हूण आमी पळया किर्तनाक आमी या कीर्तन 140 ओळू 1 तावन 4 पर्यंत आमी वाचया साम 148 वर्स 1 to 4 हालेलुया हालेलुया सर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा पळया खंय तावन स्तुती करा खंय सर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा ऊंच सर्गीं ताची स्तुती करा ऊंच सर्गीं ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दुतानो ताची स्तुती करा पळया ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबारानो सगळ्या ताच्या दळबार म्हळ्यार कितें आयलें सगळें आयलें चंद्र सूर्यो कितें आसा तें सगळें ताची स्तुती करा सूर्यो आनी चंद्रिमा ताची स्तुती करा पळया सूर्यान आनी चंद्रमानी कोणाची स्तुती करूंक आसा सर्वेस्पराची स्तुती करूंक आसा परजळीत नकेत्रानो ताची स्तुती करा परजळीत नकेत्रानो ताची स्तुती करा उंचायेंतल्या उंच सर्गात उंचायल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर पळया ताची स्तुती कर मळबावयल्या उदका पळया मळबावयल्या उदक पळया मळबावयलें कितें आसा काय मळबावयरी उदक आसा खंय पळया दर्याच्या हांगा पृथ्वेरी उदक आसा तशेंच मळबावयरी उदक आसा न्ही आमी पळया आमी आयकला न्ही नोयाच्या काळार 40 दीस कितें आयले आवर आयलो न्ही आवर येवन सगळें बुडून गेले की ना
सगळे बुडून गेले. ते एक उतार सांगता पाताळाच्यो झरी फुटून वयर आयल्यो आनी मळबाची दारां उक्तीं जालीं आनी शिरांदरेचो पावस पृथ्वेचेर पडलो. पळया मोगाचें देवान एक दार दांपलां. खंयच्याक दांपलां तें दार? उदकाक एक दार दांपलां. आतां तें दार म्हणी देवान उगडल्यार कितें जायत? आमी पुरा वळूनच आमी येतले. पळय त्या काळ तशें जाल्लें गी ना, सगळें वळून गेलें गी ना. पळय दोनूय कुशींनी उदक, एका कुशींनी उदक आयल्यार अर्दो लोक येता, वयर तावनी दर्यो उसांबळ जाल्यार कितें जायत? दर्यो कसो रावयला पळय. देवाची एक महिमा पळया. देवान तो एक दर्यो कसो एक 3 संगती देवान एक नियंत्रणार दवरल्या. कंट्रोलर, नियंत्रण म्हळ्यार कंट्रोलर दवरल्यात. उजो, वारें आनी कितें? उदक. आतां ह्या 3 संगतींत एक खंयच्याय संगतीचो ह्या उदक जावं दी, वारें जावं दी, एकाचो कंट्रोल म्हण सुकलो म्हण चिंतया, कितें जाता? सगळो नासत न्ही. 100% नास मोगाचें. तितलो व्हडलो दर्यो पळयात. आमी व्हडलो व्हडले घर बांदता जाल्यार व्हडले व्हडले कंपाउंड करता गे ना प्रोटेक्शना खातीर, कांय येवं नजो, आड येवं नजो म्हण. तितलो व्हडलो दर्याक व्हडलो दोरो बांदला गे देवान. काल गेला आं तेंत म्हळ्यार हांवें न्ही देवाची महिमा देखूनच आतां आमी देवाची महिमा तसो आमी वर्णवचो न्ही. कसो सांगता देवान सांगला वय बायान सांगलें खंडीत जाल्यार रे पळय आमकां अशें पळयतना कशें आमकां चिंता पेता गे ना. इतलो व्हडल्या दर्याक काल एका अशा कंट्रोल करी जाल्यार इतले व्हडली ल्हारां आमी पळयलां. कितलो व्हडलो आवाज न्ही ल्हारां. दर्या तडीन तुमी गेल्यार न्ही आमी पळयता न्ही दर्या तडीन गेल्यार इल्लेशें आमी कितें करता दर्या विशयांत न्ही. इतलो व्हडलो देवान रचलेली सृश्टी न्ही ह्याच दर्यांत न्ही जेजू चलोवन गेल्लो न्ही. आमकां दिसता गे ना उसांबळ जातना कशें आसा ताजी रातीन ल्हारां आमी पळयलां न्ही. आयकता गे ना आवाज तसो. आयकता खंयसर आयकता पळया जाल्यार इतलो व्हडलो. आमी एक फावटी पळयलें सुनामी आयलें कितें जालें? कंट्रोल सुकलो न्ही. सगळें नास जावन गेलें. पळया सगळें उदकान कितें गेलें? वळोन गेले मोगाचें. पळया तें उदकाचो कंट्रोल म्हणी सुकलो. ह्या वारें आतां जें वारें म्हणे एक चंडमारुत कितें आयलें म्हण चिंत्या कशें जाता? सगळें नासवनूच येता. सगळें देवाच्या हातोटींत आसा, देवाच्या नियंत्रणार आसा. सगळें देवान काल इल्लेशें लूस सोडल्या पुरो. आमी नास जाल्या मोगाचें ना. देवाच्या दिश्टीन कोण मोलादीक? आमी मोलादीक म्हणटा मोगाचें. देखून सांगलें दर्या वयल्या उदकांनी पळया दर्यांत उदक, वयरी उदक, आमचे भितर आसचें उदक 90%. सगळ्यांत ती उदकच पळया. देखून त्या उदकान कोणाक स्तुती करा? सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाची ती स्तुती करू. कोणाच्या नावाची? सर्वेस्परा नावाची, त्या नावाची मात्र स्तुती करू म्हणटा देवाचें उतार. पळया मोगाचें एकच नांव आमकां मागीर कळटलें जाली गे ती वळ. आतां परतून किर्तनगार कितें म्हणटा पळया 19 आमी या साम 19 100 कीर्तन 19 वळू 1 तावन 5 पर्यंत आमी वाचया. साम 19 वळू 1 तावन 5 पर्यंत. आकाश देवाची महिमा वर्णिता. पळय आकाश कितें करता काय? देवाची महिमा आकाश वर्णिता काय मोगाचें. आकाश वर्णिता. अंतरळ ताच्या हाताची कृत्यां परगडता. पळया अंतरळ ताच्या हातान केल्लो तो अंतरळ. अंतरळाक सहित कळीत आसा सर्वेस्परा देवान म्हाका ताच्या हातांत केला म्हण. देखून ताच्या हातान केल्ली कृत्यां अंतरळ वर्णिता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता. पळया एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता. तांचो विशय सांगता. एक रात दुसऱ्या रातीक ही कोबार कळयता. तू ही कोबार कळयता तांचेच विशय काल सांगता तांचे सांगता कोबार कळयता तांचे उलयतात. उलोवपू ना पूण आमकां आयकता की ताणें उलयल्लें काय आयका लागीं मेकडेन उलयल्लें आयकना. रात दीस दर्यो जावं दी आमकां उलयल्लें आयकना मोगाचें. शांतपणी तांचें काम करनूच आसता. पूण आमी कितें करता? उलोवनूच अर्दे आमी वगडयता मोगाचें. आमकां कितें रावंक आसा? शांत रावंक आसा. शांत रावल्यार म्हणून ओ खाले उलयना, उलयल्यार ओ खाले उलयता न्ही. दोनी सांगती न्ही आमकां. बांदून गेल्ल्या बरी आमकां जाता मावनगी वो मोनोगी म्हूण त्या बरी. आनी उलयल्यार ओ खाले उलयता न्ही. देखून जेजूनी आमकां सांगलां कितें रावंक? शांत रावा. मावून आमी तांचें उलोवप ना पूण आमकां आमी उलयता. उतरांसनांत तांचो ताळो आयकूंक येना. पण तांचो ताळो सहित आयकूंक येना. तरी पृथ्वीर शेकान शेक तांचो ताळो घासता. पळया शेकान शेक म्हळ्यार पृथ्वेच्या पोंतान तावन पोंत
सगळ्या कडेन तांचो ताळो घासता संसाराच्या शिमापर्यंत आ. तांचो संदेश पावता पळय ह्या संवसाराच्या शिमा पर्यंत म्हळ्यार पोंता पर्यंत तांचो संदेश पावता आकाशार आ. सूर्याक ताणें एक तंबू घाला आकाशाक सुर्याक ताणें कितें केलां काय एक तंबू घाला आतां पळय एक सुर्याक आसता आमी पळया सूर्यो आमकां पळयतना एक विस्मीत दिसता की ना न्हय विस्मीत दिसता खंयच्यानी बांदून घाला गी सूर्यो काय आधार ना आतां आमकां काले एक उमकाळे जाय जाल्यार काले करीत आमी काले आमकां एक आधार जाय एक काल ना काल एक फोटो मारल्यार आमकां काले जाय एक किळो मुणी जाय तितलो व्हडलो सूर्यो एका खिळ्यांत उमकाळू ना खंयच्यान ती बांदून घालूं ना कांय आधार ना पळया देवाची महिमांस आमी पळयल्या काली रावन पळयल्या बरो आमकां न्हय देव कितलो व्हरतो न्हय पळय जाता बघता की ना आमकां म्हाका मस्तपटी बगलां हांवें चिंतचे थोडे पटी पळय इतली नखेत्रां विशयी सांगचें जाल्यार इतली नखेत्रां आसात देव म्हणटा त्या नखेत्रां नांव काड नापयता कोरोडांनी नखेत्रां आसा आमकां आत्तां सांगलें नांव आत्तां उडास हांगा असलें थोडी नांव सांगलें थोडी उडास आसा आतां भायर गेल्यार आमकां उडास ना देखून म्हाका उडास ना देखून हांवें कितें करचें बरोवन हाडचें म्हाका उडास उरना देखून हांवें कितें करचें बरोवन आमकां उडास उरना मोगाचें न्हू पूण देव कितें करता पुरो नांवां ताची आपयता आमकां थोडी गायो पुरो आसतल्यो लक्ष्मी आनी पुरो थोडे पुरो आपयतात न्हय तांच्यो मस्त तांच्या गायो आपयल्या कुठल्यो त्यो येतात पळया ह्यो तांकां एक नांवां दवरल्यान देव तांकांय नांवां आसात खंय एक नांव काडन आपयता म्हणटा नवऱ्या बरी आपल्या लग्न कुडांतलो तो भायर सरता सूर्यो ना जाल्यार तसो सोंपता गे ना वयर न्हय णवरो पळया हांवें सांगचें केदाळे न्हय लग्ना कुडांत म्हळ्यार लग्नाच्या माटवांत जावंक पुरो सुटांनी पुरो घालना तेन्ना कसो दिसता सोंपी दिसता की ना बरो एक वीर तो दिसता कसो भायर येतना तो सोबी दिसता सूर्योय तसो भायर येता लो लग्ना कुडांत कसो णवरो भायर येता पळय तस बरी सूर्योय भायर येता आनी वयर वचून सोंपता की ना कितलो सोबीत तेंच बरी सांजेर सकयल येता ना सोबी दिसता न्हय ते दर्या तडी तुमी गेल्यार पळयल्यार न्हय बिचा सायडीन पळयल्यार ताची नदर कितलो सोबीत न्हय थंबडो मोगाचें पळया देवाची महिमा कितलो सोबता णवऱ्या बरी तो भायर येता विरा भाशेन उल्हासान आपली धांव मारूंक येता एक वीर तो विरा भाशेन आपल्या उल्हासान आपली धांव मारूंक तो कितें करता काय भायर सर येता काय तो विराक त्या सरी केला सूर्यान जालें की देखून 5 जाली न्हय देखून पळय आतां आमी पळयलें न्हय देवान रचलेली सगळी सृश्टी कोणाक महिमा दिता म्हळ्यार आमी बापाक सर्वेस्परा देवाक ताची स्तुती करता मोगाचें ताका वाकाणटा ताका वर्णिता ताका वंदिता पळय सगळे सृश्टीत आज हांवें आनी तुवें शिकोवंक आसा मोगाचें आज आमी कितें करूंक आसा त्या सृश्टीत न्हू हांवें आनी तुवें शिकोवंक आसा पळया कितले दिसान दीस ती स्तुती करता म्हणटा देवाचें उतर आतां पळया देवान आतां देव खंय आसा देव सर्गार आसा न्हय देव सर्गार आसा पूण आमच्या भितर कसो तो आत्म्या रुपार तो बेडार करना आमच्या रुपार तो आसा आमच्या कुडीन तो आसा पूण आत्म्या रुपार तो आसा पूण निजाय की देव खंय आसा सर्गार आसा किर्तनांत आमी आयकलां आमचो देव खंय आसा आमचो देव सर्गार आसा मोगाचें आतां सर्गारी पळया देवाची रचना आसा की ना सर्गारी देवाची रचना आसा आतां ती रचना देवाक कोणाक स्तुती करता तें आमी पळया आमी काडया Isaiah chapter 6 verse 1 to 3 Isaiah अध्याय 6 ओळ 1 ते 3 पर्यंत आमी काडया उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एक ऊन सिंहासनार बसलेलो पळयलो कोणे पळयलो हाका इसायान सर्वेस्पराक ऊंच सिंहासनार बसलेलो ताका पळयलो ताच्या नेसनाच्या सोग्यान ताच्या नेसनाच्या सोग्यान म्हळ्यार ताच्या नेसनाच्या सोबायन तो भरिल्लो सोबायन मंदिर भरलें पळया ताच्या सोबायन कितें जाल्लें खंय मंदिर भरून गेल्लें खंय ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाकाटे आसले 2 तांचे मुखामोळ दांपूंक 2 तांचे पाय दांपूंक आनी 2 उबो नसोंक पळय ही सर्गींची रचना जावन आसा मोगाचें देवान रचली ही रचना पूण खंय आसा ती सर्गार आसा ही रचना कितें करता आतां मुखार वाचया आमी ते एकामेका अशें म्हणटाले पळया ते सगळे एकामेका अशें म्हणटाले पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पोर देव पळया कितें म्हणटाले पवित्र पवित्र दळबरांचो सर्वेस्पोर
देव पळया सर्गींची रचनाय देवाक वर्णिता मोगाचें देवाक महिमा दिता. तेच बरी आमी पळया परत उगडापणाच्या बुकांत जो हांवें तेंच सांगता, जो हांव कितें सांगता पळया, सर्गींची रचना कोणाक महिमा दिता म्हण पळया आमी उगडापणाच्या बुकाक या अध्याय 4 ओळ 8 तावन 11 पर्यंत आमी वाचया. रेव्होल्यूशन चॅप्टर 4 वर्स 8 to 11. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिव्याक 6 पाकाटे असले. ते 4 जिव्यांमध्ये पळया सर्गार कसल्यो जिवी आसात म्हण आमकां कळीत ना. कित्याक आमी गेले हांगे सर्गार, आमी सर्गार वचूना. आतां हांगा ह्या संवसारांत कसल्यो जिवी आसा म्हण आमकां सांगल्यार थोडी नांवां आमकां सांगीत. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयलां ह्या नॅशनल जॉग्राफीन आमी पळयलां, ह्या एनिमल प्लॅनेटांत या आमी झुवाक येता जाल्यार तें आमी पळयलां. सडावत आमी पळया एक एक जिवी आसात काय नाका. आमी नॅशनल जॉग्राफी चॅनल घालून पळयल्यार तांतू एक एक दर्या भितर आशिल्ल्यो मनजात्यो न्ही देवान एक रचल्या म्हण पळयलें आमी अजाप पावता मोगाचें न्हू. आमी देव पळया कितलो सोबीत, तर देव कितलो सोबीत आसत न्ही. त्यो एक एक रचनाचो कलर मसलेसो जावं दी, या कितल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो मसले आकार म्हणी पळयल्यार त्या झाडां जावं दी न्ही, दर्या भितर आसली झाडां भितर आसली फुलां, त्यो मसल्यो रंगाळ मसल्यो पळयल्यार देवाची आमकां पळोवंक आमकां तें वचूंक जायना. दर्या भितर जाता गे आमकां दर्या भितर वचूंक जायना. पूण आमी कशें पळयता एनिमल प्लॅनेटांत टीव्हींत पळयता आमी त्या 4K पराक घाल्यार आमकां निज ताचे भितर आसली मसली मुखारत आसल्या बरें आमकां दिसता. आमी निज रूपच आमकां दिसता. तशें आमी पळयत आसतना ताचे भितर आमी डीप ध्यान पूण पळयल्यार त्या मसल्याक आमी ध्यान केल्यार तो कलर कितलो नॅचरल कलर वय गे न्ही, आर्टिफिशियल कलर घेतो नॅचरल कलरान कितलो सोबाय दिता मोगाचें आमकां ती पळया. एक आकर्शण कधी करता काय ना आमची फुलां झाडां आमी पळया कितल्या रंग कितल्या कितें रंग रंग कलराची फुलां तोटाक आमी गेल्यार पळय काय देवान आर्टिफिशियल कलर घाला गे. आमी कालें घालचे जाल्यार खंयच्याय की नुस्त्या काले कलर जाल्यार खंयचो कलर आर्टिफिशियल कलर पळया. देवान उदक रचला कलर घाल्या देवा कलर घालनासतना रचला. आमी पियता खंयचो कलर कोका कोला खंयचो कलर पुरा कलर आमकां संवसारान रचलें पुरा कोको कोला पुरा कलर्स घालून पळय देवान पळया मोगाचें देवान करचें जाल्यार सगळें ओरिजिनल मोगाचें कितें ओरिजिनल आनी नॅचरल कितें जावन आसा ओरिजिनल आनी नॅचरल मोगाचें कित्याक आमचो देवच ओरिजिनल आमचो देवच कशी पावता मोगाचें देवाक आमी त्या बरी आमी देवाक महिमा दी जाय. ओडवीक आमच्या देवाची ओडवी करूंक आमकां लज जाय गी महिमा दिवंक आमकां लज जाय. कोणाय मुखार तो जावं दी लज येता गे आमी जर तर आमी लज येता जाल्यार खंडीत आमी देवाचो मोग खरी ना मोगाचें न्हू. आमी देवाची ओडवीक देवाचें ओडपण आमी उलोवंक पाटी मुखार करता. इल्लीशी म्हणी लज आमकां बगता तो ताच्या मुखार उलोवन आसा तो आसा आमी ओडले सांगले तो आसा वो आसा म्हणून हांवें आमच्या जेजूक साक्ष दिनातल्यार आमच्या देवाक साक्ष दिनातल्यार आमी लज येल्यार खंडीत आमी देवाचो मोग खरी ना मोगाचें न्हू. कित्याक देवान म्हजे पासत तुजे पासत कितें केलां म्हणून आमी निजायकी गुंडायक आमी जाणा जाल्यार जाल्यार कसल्या परिस्थितींत आमी आसल्या मोगाचें न्हू. आमी कसल्या आमकां दाळे सांगचें धुळींत शेणांत गोबरांत हुबरांत आसलेल्या आमकां आज देवान कशें हाडला वयर हाडला गे ना वयर हाडला मोगाचें न्हू. त्या वयर हाडलेल्या देवाक जायते पटी आमी विसरात केन्ना आमचें तें गर्व हांकार आयिल्ल्या वेळार त्या देवाक आमी विसरोवन आमी सोडता घेना सोडता मोगाचें न्हू. हेरां मुखार मनशां मुखार ताका साक्ष दिवंक आमी लजेता आमी विसराता देवान म्हाका खंय तावन खंय हाडलो म्हूण त्या वेळार आमी त्या घडी आमी विसराता मोगाचें न्हू. कितेंय जावं दी कालेंय जावं दी खंय सरी तूं पाव खंय सरी वचून पाव कितलोय ग्रेस्त वचून जा कितलोय तूं उंच जा कितलेय व्हडली पदवी तुका मेळोवन दी कितलेय व्हडली तुका अधिकार मेळोवन दी मोगाचें न्हू. पूण एक जाणा जा तूं खंयसर आसलोय पयलें तुजें व्यक्तित्व विसरा नाका. तूं बदलल्यार तुजें व्यक्तित्व बदलूंक नजो खंयसर आसलो तें हांवें आनी तुवें जाणा जावंक आसा मोगाचें न्हू. खंयच्या परिस्थितींत हांव देवान म्हाका हाडला म्हण हें आमी जाणा जावंक आसा मोगाचें न्हू. देखूनच आतां कितें वाचलें परत पाटये खंय तावन 4 जिव्यो त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवीक 6 पाकाटे असले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे असले. दीस रात म्हणल्यार बरी कळा नासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो. पळया मोगाचें न्हू कशें गायतल्यो खंय दीस आनी रात कळा नासतना देवाक गायतल्यो म्हणटा देवाचें उतार. पळया रेस्ट ना मदें कांय रेस्ट ना. आमी इल्लें रेस्ट मेळ्ळ्यार मदें कितें करता मोबायल पळयता या न्हिदोंक येता या कांय आमी टायम आमी वेस्ट करता मोगाचें. मोबायल पळयनाका म्हण हांव सांगिना मोबायल आमी पळयता पूण खंयच्याक बऱ्याक आमी वापरूंक आसा. मोबायलांत हांवें सांगता की दाळे बरें आसा
वायटी आसा मोगाचें देखून बरें आमकां मोबायलान जायतें आसा मोगाचें जायतें आमी शिकोवंक आसा न्ही आमी शिकोवन आयकता जाल्यार मोबायलान आयकता ना गे आमी खंय तावन आयकता मोबायलान आयकता जर तुका आतां टी व्ही जावंक पुरो जर तुका टी व्ही तुज्या दोळ्या दिसता तुवें चिंतलें बरी ती टी व्ही म्हाका स्तुती करूंक हांव पळयता मागणें आयकूंक तें पळयता जाल्यार ती खंयच्याक टी व्ही तूं बऱ्याक तेच बरी मोबायली न्ही आमी आमकां विसवण आमची मोगाचें न्हू तुज्या हातान खंयच्योय वस्तू आसूंक जावंक पुरो खंयच्योय वस्तू आसूंक जावंक पुरो पूण ती वापरूंक तुका बरें खंयचें वायट खंयचें म्हूण तुका जाणवाय कोणा कडेन आसा ती जाणवाय म्हज्या लागीं तुज्या लागीं आसूंक जाय न्ही विसवणू आमची देवान बरें दिलां वायटी आमकां आसा पवित्र पुस्तकांत आमकां कळीत आसा बरें आनी वायट दोनी आसा विसवण कितें आसा आमची जावन आसा देखून कशें आमी वापरचें कितें आमी वापरचें देवान तें आमकां सोडलां देव दबाव करिना देव प्रेशर करिना वत्ताय करिना हेंच पळय हेंच आयक हेंच कर हांगा वचू थंय वच म्हूण देव प्रेशर करिनाका कित्याक देवान आमकां जाणवाय गिन्यान समजोणी शाणेपण सक्कड आमकां दिला गे ना ते मनशाक मात्र मन जातीक सांगितलें ना मन जातीक कालें ते करतात कालें मेळिल्ले खाता ते ओंकले खाता ते पुरा कालें पुरा करतात तांकां ना देखून देवान पळय हांवें वडोले सांगलें मनीस मोलादीक ने युनीक म्हणटा आमी इंग्लिशान कितें आमी युनीक देवान पळय देवाच्या दिश्टीन हांव आनी तूं भोव मोलादीक मोगाचें न्हू जायते फावटी मनशांक आमचे विरोध वायट म्हणून आमी दिसता पूण देवाक तशें दिसना देवाक आमी मोलादीक जावन आसा मोगाचें न्हू देखून हांगाय पळय दीस आनी रात कोणाची स्तुती करतले ते कळनासतना रेस्ट नासतना ने स्तुती करतले पवित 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 सर्वपदवेदार सर्वेस्पोर देव आमचो देव पवित्र जावन आसा देखून हांवें आनी तुवें ताकाय पवित्र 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 म्हूण आमी स्तुती करूंक आसा जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा सिंहासनार बसलेल्याक म्हणजे ससनाक जियेतल्याक त्यो जिव्यो महिमा मान आनी अर्गां दिता आसतना अर्गां दिता पळया महिमा मान आनी अर्गां दिता आसतना ते 24 मलगडे ते 24 मलगडे सिंहासना उजीर सरपडून ससनाक जियेतल्याक आराधन करतले आपले कुरव सिंहासना उजीर दवरून ते म्हणटले सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका फावो महिमा मान आनी पदवी तुवें सर्व वस्तू रचलाय तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात पळया आमी आयकलां न्ही सगळें कोणें रचलां सर्वेस्परा देवान रचलां मोगाचें न्हू देखून म्हजें म्हणलें तुजें म्हणलें कांयच ना आमी येतानाय कांय हाडूंक ना आनी वेतानाय आमी कांय व्हरूंक आमी सकचे ना बिलकूल आमी कांय व्हरिना पूण एक फावटी आमच्या हाताक मेळ्ळ्यार हें म्हजें हें म्हजें हें कोणाचें हें म्हजें हें म्हजें हें म्हजें म्हूण आमी घट्ट आमी कितें करता आमी धरून रावता मोगाचें न्हू पूण येताना आमी कांय विणगे आयलो जोब सांगता न्ही विणगो हांव आयलो विणगो हांव पाटी येतलो मोगाचें न्हू व्हरूंक म्हणी आसलें जाल्यार मोगाचें न्हू एक प्लेनी जागो पावतो ती खंडीत कांय हांगा कोणी आसते नातल्यास हांगा कोणी आसते नातले कित्याक म्हळ्यार व्हरूंक तयार करचें व्हरीचें ना म्हाका तें काले म्हणे व्हरीचें हांव आसता मेसर म्हजो स्वास आसता पर्यंत काले म्हणी करन व्हरून रास घालना व्हरून दवरीचें देवाचें उतर आयकूंक की कोणी येतना एक नर मनीस आसतो ना मोगाचें न्हू कित्याक म्हाका आज एक न्हू एक रेडी करून दवरूंक आसा वयर व्हरूंक आनी येताना पूण देव बरो जाणा मोगाचें न्हू देव बरो जाणा देखून देवान कितें केलां आमकां येताना आमी खाली येतानीच आयले हांव पाटी येताना खाली येतालो आमी रडोवन आयले हांव पाटी येताना माऊन येतले कशें येतलो रडटा गे आमी कशें रडटा गे न्हीद मनीस माऊन कांय ना उलय ताचे कडेन कसो आसा काले आसा तुजी गाडी खंय आसा तुजें मनीस ताच्या कडेन विचारलें तूं उलयता गे कांय ना बिजनेस कशें चलता म्हण विचारला ताच्या कडेन कांय ना तोंडांत जाप ना मोगाचें न्हू व्हरूंक आसच्यो आमकां संगती दोनूच बरें आनी वायट मोगाचें तेंच देवाक जाय दुसरें खंयचें नाका खंयचें जाय देवाक बरेंच जाय देव म्हजें तावन तुजें तावन बरेंच आशेता देवान म्हाका आनी तुका रचला जाल्यार आमकां ताच्या बऱ्याकच ताणें आमकां रचलां बरें आदारन हांवें आनी तुवें जियेचें म्हणून देवाची आशा जावन आसा मोगाचें न्हू देखूनच हांगा पळया आमी आतां आयकलें पळया देवान रचलेली पृथ्वी ह्या देवान रचलेली सृश्टी कोणाक महिमा दिता देवाक वर्णिता देवाक महिमा दिता तेच बरी मोगाचें न्हू देवान रचलेली सर्गींची रचना आतां आमी आयकलें ती कोणाक वर्णिता देवाक वर्णिता देवाक ती अर्सिता तर मनीस जाल्ल्या
हांवें आनी तुवें आज म्हाका आनी तुका उडलच्या सवालाक जाप हांगा आसा. देवान म्हाका तुमी सांगलें जायत न्ही, म्हाका आमकां देवान कित्या पासून तूं रचलां, देवानी रचलां आमकांय त्याच पासून तूं मोगाचें. आतां आमी आयकलें देखून हांवें पयलीं हें सांगलें तुमकां, आमचे सृश्टीक पळया, देवान रचली सृश्टी पळया, तांचे तावन आज आमकां शिकोवंक आसा. तशेंच सर्गींची रचना ती वयर आसा पळया, त्या देवान असल्यार तितल्या खंयच्यान आसा तांकां पळय कितले फावो केला गे ना ते देवान, कांय ना तांकां न्ही, कितलो सोबीत आसा गे ना सर्ग, कितलो सोबीत सर्ग आसा. सोबीत आसा म्हूण वगेत बसून न्हिदतात गे ते ना, सदां न्हीस कळा नासतना देवाक ती महिमा दितात काही मोगाचें. देखून आज म्हाका आनी तुका देवान रचला जाल्यार तर कित्या पासत म्हणून देवाच्या उतरां मुखांत आमी पळयया, आमी काडया इसाया चॅप्टर 43 वर्स 7 कितें सांगता पळया. इसाया अध्याय 43 वळ 7. म्हजी म्हूण नांव घेतात त्या सगळ्यांक हांवें तांकां म्हजे महिमे पासून रचल्यात. पळया मोगाचें, म्हजी म्हूण नांव घेतात हांवें सगळ्यांक कित्या पासून रचला काय, म्हज्या महिमे पासून तूं रचला म्हणटा. पळया मोगाचें, पळय आज आमकां देवाची वळख जाल्या की ना, देवाची आज आमकां वळख जाल्या मोगाचें. आज देवाचे उतार आयकून देवाची आमकां वळख जाल्या. कित्याक म्हळ्यार आमी वडील बाबांनी सांगलें रिक्सानान कितें म्हण सांगलें, आमी आतां दूद पियेना, आतां आमी निबोर जाल्लें खाण पियेता. आनी एका वस्ती रितीर आमी कितें करना आसा, दूद पियोवन आसा न्ही. पाद्रे आमकां सांगता न्ही खंयचें देव खंयचो, देव कोण, देवसार कोण, हांव कोण म्हणून आमकां गुंडा येता न्ही. आमकां ल्हान भुरग्यां रे पाद्रे शिकयता गे ना, आमी आमकां दूद आमी पियोवन आसा. पूण आतां आमी तशें न्ही, आतां आमी कितें निबोर खाण आमी सेवता. पूण जाल्यारय मोगाचें देवान पळय त्या वस्ती रितीर आमकां देवाची वळख जाल्या वय, देवाक आमी वळखल्या वय मोगाचें. पूण जाल्यारय देवाचे उतार सांगता न्ही, सांग पावलूय सांगता रोमाघरां वाचचें नाका, आमी आयकलां तें रोमाघरां बरोबर सांगता, देवाक ते वळखतले, देवाक ते वळखतले जाल्यार देवाक दिवचो मान तांणी देवाक दिवना खंय, देवाक दिवचो गौरव तांणी देवाक, देवाची तांकां वळख आसा, देव कोण म्हणी तांकां कळीत आसा. सांग पावलो सांगता रोमाघरां बरोवन. आमकांय पळया आतां त्या वस्ती रितीन देवाची वळख आमकां जाल्या की ना, देवाची वळख आमकां जाल्या. पूण जाल्यारय आज आमी आमकांच विचारूंक जाय, देवाची वळख जाल्या वय, देवाचो मोग कितें म्हण कळीत जाल्या वय, पूण देवाक दिवचो मान आज हांव देवाक दितां गी, ह्या देवाक दिवचो गौरव हांव देवाक दितां गी, त्या देवाक महिमा दिवची, ती देवाक मेळा जाय जाल्ली महिमा ह्या देवाक दितां गी, ह्या आनी कोणायकी दिवन आसा. म्हूण आज आमी हें जाणा जायचें मोगाचें, देवाक आमी वळखता म्हणटा वय, कितल्यो वस्ती रितीर आमी केला, देवाक आमी वळखता जाल्यार तो मान देवाक दिवन आसा गी म्हूण आमी आमकां विचारूंक जाय. देखून वडील बाबांनी सांगलें, एक पटी आमी देवाक वळखल्या उपरांत, एक पटी आमचें मॅट मुखार दवरल्या उपरांत पाटी आमी तें काडूंक ना मोगाचें. एक पटी तुका खात्री जाल्या, वस्स म्हजो करो देव, सर्वेस्पोर देव, वस्स म्हजो सोमी जेजू क्रिस्त, वस्स मागलेलो, वस्स तेलायलो, हाका सत मानल्यार मात्र म्हाका जिवीत आसा, ताका सत मानल्यार मात्र तारण आसा म्हूण ही एक खात्री तुका जाली जाल्यार मोगाचें मागीर कोणीय सांगलें त्याच्या कानाक, कोणी कानाक आमच्या पुंकल्यार ताणें सांगलें आयकून आमच्या बाबर्तान दंडून आमी कोणा कोणें धांवचें न्हय मोगाचें. देखून ही खात्री आज आमकां जाय जाय, मोरा पर्यंत मरता पर्यंत, तुजो स्वास आसता पर्यंत तुवें कितें करूंक आसा, त्या देवाक, एकल्याच देवाक तुवें विश्वासी रावूंक आसा. त्याच देवाक खंय गेल्यार, खंयसरी वस्तू बैल्या गांवाक जावं दी, या खंयच्याय तूं गांवाक तूं गेल्यार जावं दी, त्या देवाक साक्ष दिवंक आमी पाटी मुखार करूंक ना मोगाचें. वडील भावान सांगलें, आमच्या मुखार तलवार हाडून कोणीय आमकां म्हणूंक पुरो, तूं कोण क्रिस्तांव गी, भियान क्रिस्तांव न्हय म्हळ्यार कितें जातलें, देवाक अकमान, जीव वाचतलो वय, म्हजो जीव वाचतलो, तुजो जीव वाचतलो वय. पूण आमी कितले देवाक अवमान करता गे ना, न्ही वडयता गे ना, देवाक दिवची महिमा. देवा मनशाच्या भियान वडोले सांगलें न्ही, मनशाक आमी भियोवचें न्हय मोगाचें. कोणाक आमी भियेजे, तुजो आत्मो नाश करता पाताळान न्ही, ताका आमी भियेजे मोगाचें. तूं मनीस आमकां कांय करूंक सकाना मोगाचें, जावं पुरो कूड काडली आमकां कातरली वय, जावं पुरो गेलें. पूण आमी वडोले सांगलें, जायते भावार्थी तांच्या भावार्था मुखार देवाक मानवालें न्ही, जायते भावार्थी कशें मानवालें, तांच्या भावार्था वरवीं देवाक मानवालें म्हूण वडोल आमी आयकल्या मोगाचें. देखून मोगाचें तोच भावार्थाक आमी साक्ष दिवंकच मोगाचें. आज आमकां ही परत पाद्र्याबान ही वस्ती रितीर आमकां त्याच भावार्थान हांवें आनी तुवें आनी कितें करूंक आसा, वाडोवंक आसा मोगाचें, वाडोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार मुखली परिस्थिती आनी मुखार आमकां भयंकर आसतली, आमकां कळीत ना. क्रिस्तांवांक आमकां जायते कश्ट दगदनी आमकां मेळोवंक पुरो मोगाचें. पूण आतां पळया देव आमकां कितलें बरें करून तयार करता गे नाका आमकां, त्या तांच्या मुखार झुजा जाल्यार आमकां तलवार जाय गे नाका,
जाय गे नाका तलवार म्हणाने तलवार आमकां जाय मोगाचें देखून त्या कल्चरीत परच्यान सांगलें न्ही आमी झुजाय जाल्यार संवसारांत भावार्थ म्हळ्यार कितें न्ही आमी झुजचें म्हळ्यार कितें पळय देवाचें उतर सांगता न्ही जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ झुजचें म्हळ्यार कितें म्हण सांगता पळय संवसारांत जैत वरचें म्हळ्यार कितें जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 4 तावन आमी वाचया जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 4 तावन 5 आमी वाचया कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात पळय मोगाचें हांगा देवाचें उतर स्पश्ट सांगता कोण देवाचीं भुरगीं सक्कड देवाचीं भुरगीं न्ही देवाचें उतर सांगता जेजूक स्विकार केल्ली आनी ताच्या नांवाक साक्ष दिल्ली मात्र मोगाचें देवाचीं भुरगीं ती मात्र संवसारांत जैत व्हरूंक शकतात संवसाराचेर जैत म्हळ्यार पळय हांगा सांगता संवसाराचेर जैत म्हळ्यार तर कितें पळय हांगा सांगता आमचो भावार्थ आमचो भावार्थ मोगाचें देखून हो भावार्थ गरजेचो ह्या भावार्थांत आज आमी देवाचे संदेश आयकल्यार मात्र मोगाचें ह्या भावार्थान हांव आनी तूं झुजोवंक ह्या संवसाराच्या विरोध आमी झुजोवंक शकता मोगाचें नाजाल्यार इल्लें कितें आयल्यार आमच्या जिवितांत इल्लें कल्लुबुल्ल जाता आमी कितें जाता कल्लुबुल्ल जाता पुल्ल कितें जाता आमचें शांतीत्व आमी उगडयता आमचो भावार्थ अस्कत जाता भावार्थांत आमी दंडळटा भावार्थांत आमी निराशी जाता मोगाचें कश्ट विघ्न आयिल्ल्या वेळार आमी त्या वेळार देवाक अर्गां दिवच्या बदलाक देवाक महिमा दिवच्या बदलाक त्या वेळार आमी निराशी जाता कंगाल जाता देवाची उतारी सांगता सोर गडीत आनी देवाक महिमा दिया म्हणटा अर्गां दिया म्हणटा कश्ट येवं दी पिडा येवं दी तर कश्टां दी आमी देवाक महिमा दी जाल्यार आमचें तें कितें आसूंक जाय भावार्थ असल्यार मात्र आमी कश्टान देवाक महिमा दिवंक आमी शकता नाजाल्यार आमी खंडीत आमी पुरपुरता खंडीत आमी देवाक आमी गुणगुणता देवा विरोध असो आमी उलयता कित्याक म्हाका हे कश्ट देवान धाडले संतोशान आसतना हर एक घडी आमी देवाक बरें करून आमी देवाक आमी अर्गां दिता देवा म्हाका तुवें हें दिलें बरें काम दिलें बरी सैरीक दिली बरें एक घर दिलें प्रमोशन केलें बऱ्या कामार तुवें म्हाका पावयलें हक्कड आमचें कितें आमी संतोश आमकां लाभता ताका कडाक आमी कितें करता बरें करून आमी देवाक अर्गां दिता तेच बरें दुसऱ्या दिसा काम गेलें म्हण चिंत्या निराशी जाता की ना आमी कंगाल जाता देखून तशें जावं नजो म्हणल्यार इराद्या आमचें तें देवाचें उतर आयको भावार्थ आमकां कितें करता वो सहाय करता भावार्थ आमकां धैर्य दिता सगळें तुवें वगडयलें रे जेजूक तूं वगडयना जाल्यार कांयच तुवें वगडयलें बरी ना तूं कांय वगडयना पाद्र्या दाळे सांगता न्ही आमी कांयच वगडयना सगळें वगडोवन न्ही जेजूक तुवें सगळें आसोनी तुवें जेजूक वगडयल्यार तुजें आसोनी कांय तें उपकाराक ना मोगाचें देखून भावार्थी कोणाचेर आमी आयकलो ओडर कोणाचेर संदेश आयकल्लो कोणाचेर तो भावार्थ सोम्या जेजूचेर तो आमी भावार्थ दवरूंक आसा देखून हांगाय पळया पूण ती वाच पूण म्हजें नांव 43 इजाया चॅप्टर 43:7 म्हजें म्हूण नांव घेतात त्या सगळ्यांक हांवें तांकां म्हजे महिमे पासत रचल्यान इजाया 43:7 आतां वाचची म्हजें नांव घेतात ती सगळीं हांवें म्हज्या महिमे पासत रचल्यात म्हणटा देखून एक आमी उडास दवरीची मोगाचें ह्या महिमे पासत देवान ताच्या महिमे पासत देवान म्हाका आनी तुका रचल्या कितें रचल्या देवान आमकां कशें रचल्या उडयलें आमी आयकलें अद्भुत आनी विचित्र रितीन देवान आमकां रचल्यात मोगाचें अद्भुत म्हण विचित्र रितीन पळया आज आमकां असले आकार दुसऱ्या मनजातीक आसा गे ना न्ही दोळे जावं दी आमचे कान जावं दी आमकां कितलें बरें करून सुबीत करून देवान आमकां नेटयलां गे ना पूण हे दोळे देवान आमकां दिला जाल्यार कितें दिल्या न्ही बरें पळोवंक देवान आमकां दोळे दिल्यात न्ही वायट पळोवंक न्ही बरें पळोवंक देवान आमकां दोळे दिल्यात आनी पृथ्वीची सोबाय पळोवंक पृथ्वीची सोबाय साकोवंक आज देवान आमकां हे दोळे आमकां दिल्यात गे ना हे दोळे देवान आमकां दिल्यात तेच बरी देवाचे उतार वाचूंक देवान आमकां कितले दोळे दिल्यात 2 दोळे दिल्यात दोशी ती पळोवन ही पृथ्वी तूं कितें जा संतोष पाव कित्याक की कोणें रचयल्ली देवान रचयल्ली पृथ्वी त्या दोळ्यात ती पृथ्वी पळयतनाच आमकां ह्या कुडीच्या दोळ्यान ती पृथ्वी पळयतनाच देवाची महिमा आमकां कळटा की ना कळटा मोगाचें दोळे बंद जाल्यार आमकां पृथ्वी पळोवंक जाता जस्ट आमी तिंकर दोनी दोळे बंद करून कितें दिसता देवान रचयल्ली सृश्टी दिसता की आमकां कांय दिसना आज जायत्यांक दोळे नात मोगाचें आज देवान आमकां भागी जायते फावटी आमी दोळे आसूनी थोडे फावटी आमी देवा विरोध आमी वेता मोगाचें पूण दोळे नातिल्ली ते दोळ्यांक ना न्ही पूण आमकां देवान आमकां दोळे दिल्यात मोगाचें पूण दोळे दिल्यात आमकां ताची कृत्यां घासूंक मोगाचें पळय देवान कसो सूर्य रचला कसो चंद्र रचला त्या चंद्राक पळय
त्या दर्याक पळय देवाची महिमा वर्णूंक मोगाचें न्हू देखूनच पळय 2 दोळे दिल्यात आनी कितें दिल्यात 2 आमकां कान दिल्यात कित्याक 2 कान दिल्यात 2 कान दिल्यात सड्ड देवाचे उतार आयकाचे म्हूण मोगाचें न्हू आमी हर एकल्यान कितें आयकाचे देवाचे उतार आयकूंक मोगाचें न्हू 2 कान दिल्यात देखून देवाचे उतार सांगता आयका कितलेशे फावटी आमी आयकला गे ना पवित्र पुस्तकान न्ही जायते फावटी आमी आयकला आयका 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 म्हूण पळया कान आसा जाल्यार आसात गे आमकां कान आमकां कान आसात आसूंक सगळ्यांक आसा एंड्रो ब्रदर केदाळे सांगता मेल्ल्या की कान आसात पूण आमकां मोगाचें स्पेशली म्हळ्यार विशेश रितीन देवान आमकां कान दिला ताचें उतार आयकोवच्या खातीर मोगाचें देव ओत्ताय करिना कान आसात आमकां वय दबावय घालिना खुशी आसल्यार तुमकां आयका मन आसल्यार तुमकां आयका म्हणटा देव कोणा उडोवले सांगले खंयच्या की देव आमकां प्रेशर करूंक वसना दबाव घालूंक वसना कित्याक दबाव घालिना देवान जाय आसलेली समजणी जाणवाय गिन्यान मनशाक मात्र ती दिल्या देखून तांकां तें कळीत आसा आयकूंक आसा जाल्यार खंयचें आयकाचें म्हण तें तुका कळीत आसाचें खंयचें खंयचें आयकूंक नजो म्हण तें तुका कळीत आसाचें म्हाका कळीत आसाचें देखूनच खंयचें आयकाचें म्हणून आमकां तें कळीत करच्या खातीर इस्त जाणवाय देवान आमकां दिल्या देखून 2 कान दिल्यात कोणाक आयकूंक देव सांगता आयका ओ म्हजो मोगासो पूत तो म्हाका मनवाला ताका तुमी आयका ताका आयकूंक मोगाचें न्हू आमकां कान दिल्यात मोगाचें तशेंच आमकां कितें दिलां आनी एक तोंड दिलां तोंड कोण तोंडा भितर कोण आसा तिका पयले कंट्रोलर दवरिचे पयले कोणा कंट्रोलर दवरिचे जिबेक कंट्रोलर दवरिचे कित्याक म्हळ्यार त्या जिबे वरवींच जायते फावटी आमी देवाक महिमा दिवच्या बदलाक देवाचे सारके जावन नासल्या देवाचे स्वरूप जावन नासल्या त्या मनशाक आमी कितें करता शिराप घालता गाळी दिता पोजडी उतरां उलयता अन्याय कितें नाका जाल्लें बुरशें आमी उलयता मोगाचें न्हू आतां देवाक महिमा जाता गे ना मोगाचें न्हू देव दुखता कित्याक आमी देवाक आमकां आमी ताका उलयल्यार कोणाक उलयल्यार बरें जालें देवाक कित्याक आत्मो हांवें सांगलें उडोवन आमी आत्मो जावन आसा न्ही देवाचो स्वास म्हजेर आसा हांव एक आत्मो तूं एक आत्मो आमी सगळीं कितें जावन आसा आत्मो जावन आसा देवाचें सारकें जावन आमकां देवान आमकां रचला मोगाचें न्हू पूण जायते फावटी आमी कितें करता ह्या तोंडांत ह्या वोंटांत ह्या जिबेत हांव मोगाचें न्हू जायते फावटी बरीं उतरां उलोवंक आमी सुकता मोगाचें न्हू देवाची उतरां कितलेशे कडेन सांगता तूं उलय उपकाराक पडची उतरां उलय जिवीत दिवची हेरांक उतरां उलय तूं उलय आशिर्वाद दिवची उतरां उलय जेजूच्या रितीन आमी पळोवंक गेल्यार आमी कांय उलोवंक ना येस ऑर नो वय जाल्यार वय जेजूच्या दिश्टीन पळोवंक गेल्यार वय जाल्यार वय न्हय जाल्यार न्हय उरलें खंय तावन येता तें उरलें तें देवस्थानांत तावन येता जेजूच्या दिश्टीन तितलें कडक आमी गेल्यार उरलें कितें आमी उलयता जाल्यार कोणाच्या दिश्टीन खंय जेजूच्या दिश्टीन तें यमको देवसाराच्या दिश्टीन तें येता देखून खंयचें बरें आसा देखून देवान आमकां तोंड दिलांच बरें उलोवंक मोलादीक उतरां उलोवंक मोलाचीं उतरां उलोवंक भांगारा बरीं उतरां उलोवंक बुजवणेचीं उतरां उलोवंक तेच बरीं धैर्य दिवचीं उतरां उलोवंक आज देवान म्हाका हें तोंड आनी जीब दिल्या मोगाचें आनी कितें दिलां आमकां हात दिल्यात मोगाचें न्हू पळय 2 हात हातांक 2 बोटां कितें करूंक हात दिल्यात स्तुती करूंक पळय 2 हात उबारून थाळयो पेटोवन देवाची स्तुती करूंक पळय मोगाचें देखून आमी केदाळे मोगाचें हांगा केदाळे आमी स्तुती जाता देवाची जाता गी ना देवाची स्तुती जाता मोगाचें देखून देवाक महिमा दिवंक हांवें आनी तुवें बिलकुल पाटी सोरूंक नजो हांगा जाल्यार देवाची स्तुती जाताना आमी आमचे हात उबारूंक आसा मोगाचें देवाक आमी अर्गां दिवंक आसा हात उबारूंक आसा पळया यस हातांनी आमी घोळटाव यस हातांनी देवान आमकां हाता पांयांक बळ दिलां गटाई दिला मोगाचें पळया आज न्ही जाय की पळोवंक गेल्यार जायतीं जाणां आज मरणाच्या तणेर आसात हात तुळणार आसात तांकां उठोवंक जायना तांकां सोलोवंक जायना पूण देवान आमच्या हाता पांयांक बळ दिला गटाई दिला जाल्यार आमी देवाक कितले महिमा दिजय गे नाका आमी दिजय मोगाचें एक दीस तीस परिस्थिती आमकांय पडूंक येवंक की पुरो आमी एक त्या हांतुळणार पडूंक पुरो मरणाच्या हांतुळनात त्या बेड्डार आमकांय पुढचो संदर्भ येवंक पुरो त्या वेळार आमकां उठून देवाक महिमा दिवंक जाता गे अवकाश आसा गे ना मोगाचें देखून त्या वेळार देखून आतां आमकां देवान आमच्या हाता पांयांक बळ दिलां गटाई दिलां हे हात म्हज्या सोम्या खातीर हांव वापरता धिंबेर पडून गी आमी कितलें करूंक जाता ह्या हातान देवाक महिमा दिवंक आमी देवाक ह्या आमच्या कुडींत कितें दिवंक आसा आमी महिमा दिवंक आसा देखून अर्गां दिवंक सुकोवंक नजो आतां अर्गां दिवंक अवकाश जायतो आसा मोगाचें देव आमच्या जिवितांत जायते उपकार करता जायते फावटी आमी अर्गां दिवंक विसरता मोगाचें अर्गां दिवंक सुकता पूण पळया आतां 3 दीस काल जाले ना आनीक येता 3 दीस आसात की ना
आनी 3 दीस आसात मोगाच्यान आमी निजायकी अर्गां दिवंक अवकाश वो खंय मेळटा की खंयसर वो अवकाश खंयसरूय मेळना मोगाच्यान हांगा हें देवान आमकां हें भाग फावो केला उक्त्यान कांय भिवची कोणी खाले म्हणून दी फोकस कोणाक करचें तुमी जेजूक फोकस केल्या मोगाच्यान कांय ना ताचेर फोकस कर सोम्या तुवें रचना उल्ले उडासा काडल्या जाल्यार तुवें म्हाका कितें केलां देवाची वळख तुवें करून दिल्या प्रत्येक तरान ही रितीर करचें भाग फावो केलां जायत्यांक भाग फावो जाला की जायत्यांक जावना मोगाच्यान पूण देवान आमकां विसरून काडून आनीकी अत्पीक रितीन वाडावळ जावच्या खातीर पळय आनीकी 5 दीस ताच्या पांयां तळा बसचें भाग आमकां फावो केला की ना तर आमी कितली देवाक महिमा दिवची की नाका ताची व्हडवीक उलयची की नाका उलयची मोगाच्यान देखून पळय हात आमकां दिल्यात त्या पासत आनी आमकां पांय दिल्यात कित्या पासत ताची महिमा खंय घसता ताची महिमा खंय प्रगट जाता थंयसर धांवून ताका कितें करूंक उडोवन उडोवन ताची स्तुती करूंक मोगाच्यान थंयसर बऱ्या वाटेन जिविताच्या वाटेन वचूंक सुद्दां देवान आमकां हे पांय दिल्यात खंय दिल्यात खंयच्या खंयच्या वांकडे वाटेक न्ही जिविताच्या वाटेकच आमचे पांय वसाजे वायट वाटेक न्ही मोगाच्यान देखून ताका खंयसर महिमा जाता थंयसर आमी धांवूंक गळाई करूंक नजो हातूर आयन हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा हांवें आनी तुवें धांवूंक आसा मोगाच्यान देखून ही सगळी कूड देवान आज आमकां दिल्या जाल्यार कित्या पासत ताच्या महिमे पासत मोगाच्यान ताची व्हडवीक ताची बडाय ताची कीर्त गाजोवच्या खातीर पळया देखून आज देवान आमकां अद्भुत रितीन विशिश्ट रितीन रचलां जाल्यार आज ताणें आमकां विंसलां जाल्यार ताची कृत्यां गाजोवच्या खातीर ताणें आमकां विंसलां की ना ताणें आमकां विंसलां कित्याक देवान आमकां विंसलां पळया तें आमी पळया आमकां विंगड केला कित्याक देवान आज आमी काडया पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 वळ 9 तावन 10 पर्यंत आमी काडया 1 Peter chapter 2 verse 9 to 10 पूण तुमी विंसून काडलेली परजा पळया मोगाच्यान देवान आज आमकां विंसला मोगाच्यान हांव आनी तूं आमी जावन आसा विंसून काडलेली परजा रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र पळया एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलें दायज करून घेतलेलो लोक देवान आपलें दायज करून घेतलेलो लोक काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्ल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजयजय म्हूण ताणें तुमकां विंसल्यान पळया मोगाच्यान काळोखातावन विचित्र कृत्यां गाजयजय म्हूण आज ताणें आमकां कितें केलां उत्तम कृत्यां गाजोवच्या खातीर मोगाच्यान आज ताणें आमकां विंसलां कित्याक देवाची आमकां वळख जाल्या की ना आमकां विसल्या मोगाच्यान कित्याक जायतो लोक आसा आज तांकां विसरूंक ना आज म्हाका तुका ताणें आमकां विसला कित्याक म्हळ्यार आज जायतो लोक काळोखांत आसा मोगाच्यान आमी एका काळार काळोखांत आशिल्ल्या आनी कितलोसो लोक काळोखांत आसा मोगाच्यान क्रिस्ताची वळख ना क्रिस्ताचो मोग म्हळ्यार कितें क्रिस्ताची महिमा म्हळ्यार कितें क्रिस्तान म्हजे पासत तुजे पासत आमचे पासत कितें केलां क्रिस्त म्हळ्यार कोण म्हणून जायत्यांक आज कळीत आसना मोगाच्यान क्रिस्तांव आमी म्हणटा क्रिस्तांव लोक आमी म्हणटा पूण जायत्यांक आज क्रिस्त म्हळ्यार कोण सोमी म्हळ्यार कोण जेजू म्हळ्यार कोण म्हणून ह्या क्रिस्ता विशयांत जायत्यांक आज कळीत ना मोगाच्यान कोणाकी कळीत ना देखूनच देवाचो मोग कितें देव म्हळ्यार कितें देवाची दया म्हळ्यार कितें देवाची काकुळतू म्हळ्यार कितें देवान म्हजे पासत आमचे पासत कितें केलां म्हूण आज जायत्यांक कळीत ना मोगाच्यान देखून देवान आज आमकां विसला काळोखांत आशिल्ल्या आमकां आमी एका काळार कितें आशिल्ल्या काळोखांत आशिल्ल्या अंधकारांत आशिल्ल्या मोगाच्यान देखून आज ताणें आमकां विंसून विंगड काडलां आनी ताची उत्तम कृत्यां गाजोवच्या खातीर मोगाच्यान गाजोवच्या खातीर देखून ताका महिमा दिवच्या खातीर देखून आमी कांतार आसा न्ही आमी महिमा दिवया देवाक महिमा दिवया करता सर्गा राजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासनार आमी महिमा दिवया देवाक महिमा दिवया रास करता सर्गा राजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासनार वही मोगाच्यान देखूनच आमकां आमच्या जिवितांत देवान जायते उपकार ताणें आमच्या जिवितांत केल्यात की ना जायते आमकां केल्यात जायते पटेन उडोवली आमी सांगलें आमी ताका अर्गां दिवंक सुकता म्हूण पळया आमकां आमी वाचलां पवित्र पुस्तकांत जेजून ह्या संवसारांत आसतना जायतीं अजापां विस्मितां अद्भुतां केल्यात की ना जायतीं केल्यात मोगाच्यान पूण पळय आमी वाचचें जाल्यार एकल्याक देंवसार लागलो न्ही देंवसार लागलो तो खंय जियो नासलो
समाधीन तो जियो नासलो न्ही ताका खोड्यांनी बांदल्लें सांकळींनी बांदल्लें जाल्यार दैत्य खोड्यांनी ताका बांदल्लें जाल्यार तो कितें करतलो तो सुटयतलो मोगाचें पळय इतलो घट सांकळ्यो गळयताले आमकां तितलो घट सांगता आमी चिंतया तेंत आमी नियाळ केलेलो तो कितलो पावरफुल असोंक पुरो न्ही सांकळीन तो बांदलो ती सांकळ ताणें तुटय जाय जाल्यार तर कितलें बळ ताका आसा जाय पळय तें आमकां वाचूंक मेळटा तो साहित्य सांकळ्यान ताकाच कितें करतालो खंय तो पापसून ताका तो घाय करतालो खंय पळय जेजूक ताणें पळयलें मोगाचें त्या वाटेर येताना जेजूक पळयतच तो कितें जालो जेजूक म्हणटा म्हज्या खोबरेक तूं कित्याक म्हाका आयलें परमोन्नत देवाच्या पुता म्हण पळया मोगाचें जेजू ताका बरो करता मोगाचें जेजू ताका बरो करता आनी तो बरो जाता मोगाचें आनी पळया तो देवसार लागलो तो बरो जाल्ल्या वेळार तो देवाक कितें करता म्हण पळया आमी वाचया मार्क चॅप्टर 5 वर्स 18 to 20 काडया मार्क कसो शुभ वर्तमान अध्याय 18 ओळ 20 आमी काडया मार्क चॅप्टर 5 वर्स 18 to 20 जेजू माचव्यार सरतना देवसार लागलेलो मनीस ताचे सांगता येता म्हणून परती लागलो पूण जेजून ताका कबलत दिली ना पळय जेजून ताका परमिशन दिलें तो आतां बरो जाला तो आतां म्हणटा पळय जेजू सांगता येवंक ताका जेजू कबलत दिना म्हळ्यार जेजू ताका परमिशन दिना बगार ताका सांगलें तूं आतां तुज्या कुटुंबादारांत थंय घरा वच तूं आतां खंय वचू तुज्या कुटुंबादारा तूं घरा वच आनी सर्वेस्परान आपल्या व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग पयलें हें सांगूंक आसा मोगाचें आमच्या कुटुंबादारांक न्ही हांव रितीरेक गेल्लो म्हज्या देवान म्हाका कितें दिलें कितें केलां आज म्हाका देवान म्हाका आपडलां रागाचो देवसार म्हज्या सांगात आसलो रागाचो देवसार म्हजे भितर बसलो ही वस्ती रितीर हांवें केली आनी तो देवसार कोणें दवंडयलो जेजून भायर दवंडलो हें वचून खंय सांगचें तुवें तुज्या घरा पयलें तुज्या कुटुंबाक सांगलें कित्याक जेजून म्हाका आपडला बरो केला पळया मोगाचें न्ही कित्याक आमचे भितर तो गेल्यार आमकां वाचूंक सोडटा गे तो ना मोगाचें आमचें जिवीत तो सगळें पाड करता मोगाचें सगळें पाड करता तितलो व्हडलो तितलो बलिश्ट तो देवचार पळया आज तो ताका सोडून गेल्या उपरांत तो कशें जाता हळू जाता गे ना हळू जाता मोगाचें आमचें तें आसलें कितें बराचें ह्या पाताक म्हणलें भर आसा आमचें तें काडिल्ल्या वेळार कितें जाता आमी हळू जाता गे ना आमी हळू जाता मोगाचें पळया हांगाय तो सोडून गेलो पयलें कुटुंबाक ताणें कितें करूं सांगलें ताणें देवान तुका कितें केलां कोणें केलां देवान तुका कितें केलां पयलें कुटुंबादारांक सांग तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सकड देखापोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो जेजू सांगता मोगाचें तुवें देवाक महिमा दिसे म्हणटा जेजू सांगिना म्हाका महिमा दिजे म्हण जेजूची आशा तीच आमी हर एकल्यानी कोणाक महिमा दिजे देवाक महिमा जायचे म्हण जेजू तीच आशा काणून आयिल्लो मोगाचें देवाकच महिमा जायचे देखून महिमा देवाक आनी पुताक सोडल्या दुसऱ्या खंयच्याच व्यक्तीक न्हय मोगाचें विनाशी मनशाक न्हय खंयच्याच त्या पोकोळ मुर्तीक न्हय मोगाचें कोणाकच न्हय कोणाकच स्तुती करूंक आमी महिमा दिवंक जायना सांताक जावं दी सांतेनेक जावं दी मोरयेमायक जावं दी कोणाकच दिवंक जायना मोगाचें कित्याक त्यो जिवा गे तांच्यांत ना मोरयेमायनी कोणाक महिमा दिली सांतान कोणाक महिमा दिली सांतीन कोणाक महिमा दिली कोणाची उडवीक उलयली ती देवाची उडवीक उलयली मोरी सांगताने म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक गायता म्हणटा पळया आज मोरी येता हांवें आनी तुवें शिकाजे मोगाचें मोरी आमकां एक देख जावन आसा आज आमी चिंता आज आमी समा उलटा जाल्या मोरयेन जेजूक कितें गेलो कोण मोरयेच्या पोटान कोण आयलो जेजू आयला म्हणून आज चक्कडांनी पळोवंक गेल्यार मोरयेकच देव कोण आज महिमा कोणाक वचून आसा ना देव सांगता हांव म्हजी महिमा कोणाकच दिवंक सोडिना देव ह्या विशयांत दिवंक सोडिना मोगाचें प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनातलो देव म्हणटा देखून आज आमी 7 जाणां जाल्ली आमी मोगाचें आज त्याच मोरयेतावन आमी शिकोवंक आसा कोण तावन मोरयेतावन हांवें आनी तुवें शिकोवंक आसा म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक उलयता तस बरें म्हजो आनी तुजो जीव कोणाची ओडवीक उलयचय सर्वेस्पराची ओडवीक उलयचय मोगाचें देखून आमकां बरें केलां आमकां सुटका दिल्या आमकां जैत लाभयला कोणें देवान मोगाचें ताच्या पुता
जेजू क्रिस्त मुखांतर मोगाच्यान देखूनच आमी अर्गां दिवंक सुकता जायते पटी पळय आनी एक आमकां विशय आमकां आयकूंक मेळटा 10 जाण कोडकार विशय आमी ते वाचले ती कंप्लीट कर आयकल्ले सोमेस्त विस्मीत जाले पळय आयकल्ले सोमेस्त कितें जालें काय विस्मीत जालें म्हणटा देवाचें उतार देवाची महिमा दिता आसतना विस्मीत जायजे हो कसो बरो जालो कितलो बरो कसो आसलो कसो जालो तेच बरें तो देंवचार कसो आसलो ते सगळे लोक ताका पळयतात मोगाच्यान आनी तो देवाक वचून घरा महिमा दिता सगळ्या खंयचो महिमा दिता 10 शहरात वचून देवाक किर्त गाजयता देवाक महिमा जाता की ना कितले महिमा जाता मोगाच्यान आमच्या जिवितांत म्हज्या जेजून केलें म्हज्या देवान म्हाका बरें केलें म्हज्या जेजून केलें म्हज्या देवान म्हाका बरें केलें म्हणटा महिमा गेली की ना देवा खंडीत मोगाच्यान उद्दाच्या बदलाक त्या सांतीन म्हाका मागलें त्या ताच्या लागीं मागलें ताच्या मजतीन म्हाका मेळ्ळें ताच्या मजतीन म्हाका मेळ्ळें ताणें म्हाका बरें केलें म्हण ना महिमा कोणाक गेली विनाशी मनशाक ती वेता मोगाच्यान विनाशी वस्तूंक ती महिमा गेली देखून ह्या विशयांत देव बिलकुल सोंसिना देखून आमच्या तोंडांत येजय देवाक बापाक पुताक महिमा पळय आतां 10 जाण कोडकारा विशयान कितें सांगता पळय आमी परत आतां थंय या जेजू 10 जाणां कोडकारांक बरो करता की ना 10 जाण कोडकार येतात मोगाच्यान जेजू तशें येताना जेजू पयस तावन पळयता आनी जेजू पळोवनूच ताका सांगता वसा आनी तुमकां तुमी ह्या जागांक दाखया म्हणटा आनी ते वेता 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 ते कितें जालें ते नितळ जाले मोगाच्यान आनी ते नितळ जाल्ल्या 10 जाणां पैकी कोणें येवन देवाक अर्गां दिली 10 जाणांनी गे एकल्यान पळय आमी ते वाचया देवाच्या उतरां मुखांत आमी पळया लूक चॅप्टर 17 वर्स 15 आमी काडया लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 17 आमी काडया अध्याय 17 ओळू 15 कितें सांगता पळया लूक 17:15 तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जाल्लो तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत पाटी आयलो पळया मोगाच्यान तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जाल्लें पळोवन कितें करी लागलो खंय व्हडल्या ताळ्यान मोगाच्यान कितलो व्हडलो ताळो आसा तितल्या व्हडल्या ताळ्यान कोणाक वर्णिल्लें ताणें देवाक वर्णिल्लें मोगाच्यान आमकां व्हडलो ताळो जाय जायते पटी घरा भोव मारूंक आमकां व्हडलो व्हडलो ताळो आसा न्ही पूण हांगा आमकां ताळो ना देवाची महिमा करूंक ताळोच ते घरा म्हणी ताळो आयकलो खंय मिसर आयकता पूण देवाक महिमा दिवंक आमकां हांगा ताळो ना मोगाच्यान तेच बरें आमी पयले आमचो ताळो खंय दिवंक आसा देवा कितलो व्हडलो ताळो आसा हांगा स्तुती करतना जावंक पुरो मोगाच्यान क्लॅप करतना जावंक पुरो अशें अशें काली न्ही बोळनातलें बरी न्ही मोगाच्यान देवान आमकां हाता पांय गटाय दिला गटाय आसता मिसर आमकां करियत ना जाल्यार मागीर आमकां जायना उडोवन आसोन नासोन संतोशान कोणी पळोवन कांय टेन्शन करचें नाका तो पळयता गी म्हाका लज दिसता ना देवा मुखार आमकां कळीत आसा दावीद रायाची न्ही दावीद रायाची स्तुती आमकां कळीत आसा न्ही कशें ताणें देवाक स्तुती केली इतलो व्हडलो राय जाल्यार देवाक कशी ताणें महिमा दिली म्हूण आमकां कळीत आसा मोगाच्यान आनी तो येवन कितें करी लागलो परत वाचती सुवळ आनी जेजूच्या पांया मुळान सर पडून तसो उपकार बावडूंक लागलो पळय तसो उपकार बावडूंक लागलो तो एक सामारियागार तो एक सामारियागार मोगाच्यान पळय जेजू कितलो खुशी जालो गे ना कितलो संतोष पावलो गे ना जेजू खंडीत मोगाच्यान जर तर हांव आनी तूं देवान आमकां केल्ल्या उपकारा खातीर देवाक आमी अर्गां दिता देवाक आमी महिमा दिता मोगाच्यान खंडीत देव संतोष पावता मोगाच्यान देव कितें जाता संतोष पावता मोगाच्यान देव संतोष पावता देव खुशी पावता जर तर मोगाच्यान देव आमच्या जिवितांत जायते उपकार करूनच आयला आनी कितें मुखार करतलो जाल्यारय मोगाच्यान आमी जायते पटी अर्गां दिवंक सुकता मोगाच्यान अर्गां दिवंक आमी पाटी सरता पळया आतां जेजू मुखार कितें सांगता थोड्यांनी अर्गां दिवनात खंय पळय जेजू कितें सांगता पळया मुखार 17 वास जेजू ताका सवाल केलें 10 जण नितळ जाल्ले न्हय हेर 9 जण खंय आसात ह्या परगाव्या शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय कोणूच नाटलो गाय पळया जेजू थंय ना खुशी जालो मोगाच्यान दुख बघता मोगाच्यान न्ही हें आयकता थोडे फावटी नियाळ करतना न्ही आमी भितर गुंडाळून येता आसतना आमकां थोडे पयलें म्हाका तें कळनातलें आतां थोडी जाता इल्लेशें डीप गेल्यार तशेंच नियाळ केल्यार न्ही आमी कितलें देवाक आमी सुकल्या नांगी अर्गां दिवंक मस्त पटी आमी देवाक अर्गां दिवंक आमी सुकल्या मोगाच्यान मस्त पटी आमी देवाक अर्गां दिवंक सुकल्या कित्याक म्हळ्यार देवान केल्ले उपकार आमी जायते पटी विसराल्या पूण आतां आमी विसरता गी ना बिलकूल आमी विसरना पळया हांवें एक पटी सांगलें न्ही आमकां कळीत ना मोगाच्यान आमच्या देवान कितली बरी भलायकी देवान आमकां दिल्या आमच्या कुडीन हांवें एक पटी एका शिकोवणें सांगिल्लें एक दीस एकलो म्हातारो 60 वर्सांच्या प्रायसो ताका कठीण उलोवपा येयली मुतोंक 2 दीस ताका मुतोंक
जावना आनी मुतोंक जावना म्हणल्यार तो खंय गेलो सीदा दाक्तेरा सरशीन तो गेलो दाक्तेरा कडेन दाक्तेरा बा म्हाका कितें कर विग्गी म्हाका ट्रिटमेंट कर 2 दीस मुतोंक जायना पोट फुगोवन गेला म्हाका काले म्हणी कर कितें कर मुतोंक म्हणी मूत सुटाचें म्हाका ते इल्लेशें म्हाका सवकासाय जाता म्हणून तो मुतोंक जायना जाल्यार तो दाक्तेरा कडेन गेलो आनी दाक्तेरान ताका गुळयो दिल्यो आनी तक्षण कितें म्हणी तक्षण ट्रिटमेंट करीचें न्ही ताका जायना सोसूंक देखून ताका पळयलें आनी ताका ट्रिटमेंट दिलें आनी तो वचून थंय वचून मुतोंक लागलो आनी वतना ताका मुताची परीक्षा करून ताका सांगलें आनी ताणें मुताची परीक्षा केली आनी मुतोन ताजें सगळें जालें ताका कितें ताजें पोट सगळें इल्लें फ्री जालें ताचे उपरांत परीक्षा करून सांगलें न्ही तक्षण धाडटा गे ताका ना ताचें चॅकअप करूंक आसा न्ही ब्लड टेस्ट ताणें सगळें चॅकअप करूंक आसा आनी सगळें टेस्ट ताणें केलें सगळें केलें आनी निमाणें कितें जाता टेस्ट केल्या उपरांत बिल्ल भरूंक आसा न्ही पुरो नॉर्मल येयलें देवाच्या दयेन ताका कांय नॉर्मल खालें ताच्या फुड्डा वरवीं जावंक पुरो ताका कांय नासलें सगळें नॉर्मल येयलें आनी सगळ्यांचे टेस्टाचें बिल्ल भरचें की नाका आतां बिल्ल ताणें भरीचें बिल्ल दितना बिल्ल कितलें विचारल्यार बिल्ल 2000 म्हणालो आनी तें बिल्ल पळोवन ताका शॉक जालें आनी तो देवाक वरडूंक लागलो देवाक अर्सूंक लागलो देवाक तो नावाडूंक लागलो देवाक तो अर्गां दिवंक लागलो व्हडल्या ताळ्यान देवाक अर्गां दिवंक लागलो दाक्तेर थंयच आसा दाक्तेराक कडेन कांय ना पुरो कोणाक वर्णिता तो देवाकच तो वर्णिता देवाकच तो वर्सिता देवाकच तो वर्णिता दाक्तेरांनी सारलें तूं बरो जालें न्ही तुका गुळी जालें न्ही गुरो गेलो गूण केलें हांवें तुका आतां वचू घरा जाल्यार तो दाक्तेरान सांगलें आयकून दाक्तेराक न्ही देवाक वर्णूंक लागलो वर्सूंक लागलो नावाडूंक परतून दाक्तेरान सांगलें तुवें खंय म्हाका बरें केलें पळया हांव देवाक कित्याक वर्णिता फाटल्या 60 वर्सांत हांव मुतोवन आयलां देवान म्हाका 5 पयशांचें बिल्ल करूना तुवें एका घंट्यांनी हांव आतां मुतोवंक गेलो 2000 तुवें बिल्ल दिलें बिल्ल केलें पळया मोगाचें न्हू कितल्या 60 वर्सांनी कितें सांगलें तुका बरें करना ताचें कुडीच्यो गरजो ताणें तिरसयल्यात पूण एक पावटी जायल्याक 2000 बिल्ल केलें मोगाचें न्हू पळया आमी न्ही जाय की सांगचें आज कितलोसो लोक ह्यो कुडीच्यो गरजो तिरसोंक जायनासतना कितलोसो वळवळटा घेना मस्त जण आसा मोगाचें न्हू मस्त जण कश्ट जाता मोगाचें न्हू पूण देवाक त्या पावसांत आमी देवाक आमी अर्गां दिना जायते पटी आमी न्ही आमच्या मनांत आंगात अर्गां दिवचें म्हण आमच्या मनांतच आमच्या काळजांतच देवाक आमी हर एक घडी मोगाचें न्हू आमच्या पयणार आमच्या वाटेर येता आसतना काली थोडे पटी काली आमची महिमा अर्गांगा मात्र आमी दिता ना घरांत बसतना सगळ्या घरांत आमी देवाची स्तुती करना तसाच्या मोगाचें तुज्या वोंटान तुज्या जिबेन फकत देवाक आमी अर्ग देवाक इतलेंच जाय मोगाचें देव आमचें तावन कितेंच अशें ना देवाक कांय नाका दुसरें तुजो दुडू तुजो भांगर तुजें रुपें देवाक कांय नाका पळया देवाक कितें जाय गे पळया आमी वाचया तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 18 कितें सांगता पळया तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 18 देवाक कितें जाय पळया सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया पळया मोगाचें सर्व गडितांनी आमी कोणाक अर्गां दिजय खंय देवाक अर्गां दिजय खंय देवाक अर्गां दिया क्रिस्त जेजूचे एकवटांत असलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय पळया देवाक इतलेंच जाय तुवें खाली थँक्स म्हळ्यार पुरो तुवें खाली अर्गां दिल्यार पुरो देवाची तुवें स्तुती केल्यार पुरो थँक्यू म्हळ्यार पुरो मोगाचें देव आमचे तावन हेंच आशेता देखून तुजें दुडू भांगार रुपें देवाक कांय नाका मोगाचें कांय नाका बिलकुल देव तें आशेना मोगाचें पळया अन्य कडेन आमकां वाचूंक मेळटा एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्राक आमी या एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 कशें आमी देवाची अर्गां दिजे म्हूण म्हणटा पळया एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 20 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 19 तावन 20 पर्यंत आमी काडया कीर्तनांनी गीतांनी आनी भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा पळया कशें आमी स्तुती करीचे काय कीर्तनांनी खाली सांगला पाद्रबान कीर्तनांनी गीतांनी आनी आत्मीक काव्यांनी सगळ्या काळजान मोगाचें खाली वोंटांनी न्ही कशें सगळ्या काळजान तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारां खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारा खातीर मोगाचें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक सदांच अर्गां दिया देव जेजू आशेता हेंच तुमी देवाक अर्गां दिजे पूण अर्गां दिता आसतना कशें दिजे सगळ्या काळजां आनी कोणाच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हणटा म्हजे तावन अर्गां वसाजे सगळीं कोणा मुखांतर
जेजू क्रिस्ता मुखांतर थ्रू जेजू क्रिस्ता मुखांतर कित्याक सगळें देवान केलां आमकां थ्रू मुखांत कोणा मुखांतर केलां जेजू क्रिस्ता मुखांतर सगळें देवान सगळी सृश्टी देवान रचलां जाल्यार ह्या कितेंय आमकां देवातावन लाभलां ह्या देवातावन आमकां मेळ्ळां जाल्यार सगळें जेजू क्रिस्ता मुखांत आयलां तो एकलो मात्र मध्यस्थ मोगाच्यानो ताच्या मुखांत आमकां मेळ्ळा देखून आमी अर्घ दिता आसतनाय वा मागणें करता आसतनाय ताच्या मुखांतच सगळी मागणी कोण सूंक आसा खंयच्याय सांताक मुखार दवरन कोणायक आमी विनंती करूंक जायना कित्याक मध्यस्थ एकलोच तो जावन आसा मोगाच्यानो मुजे पासून तुजे पासून जीव दिल्लो आमकां जिवीत दिल्लो आज पर्यंत जीवन आसा आनी मुखार तो जिवंत आसतलो जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तस्सू मोगाच्यानो तो बदलना देव बदलता की ना मोगाच्यानो देव बदलना देखून आज आमी कितें करूंक आसा आज देवान आमकां रचला जाल्यार ताच्या महिमे पासून देखून आमी कितेंय करता जाल्यार कित्याक कोणा पासून करी जे काही आमी वाचया निमाणी ओळ वाचया वेळ जावन आयलो कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 10 ओळ 30 आनी 1 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 10 वर्स 31 हाका म्हजी जाप इतलीच सांग पाऊल एकच सांगता हाका म्हजी जाप इतलीच तुम्ही खातात तुम्ही खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात जाल्यार ते सगळें देवाच्या महिमे खातीर करा कोणाक महिमा जायचे देवाक महिमा जायचे कितेंय आमी करता खंयचें काम जावं दी कितेंय आमी हातीन घेता त्या कामांनी या खंयचें कार्य जावं दी या खंयसर वेता खंयसर काले आमी करता जाल्यार आमी पयलें जाणा जावंक आसा ह्या कामांत ह्या कार्यांत ह्या खंयच्या हांवें धरल्या खंयच्याय संगतींनी देवाक महिमा जाता गी म्हण पयलें हांवें आनी तुवें चिंतूंक आसा हांव खंय गेल्ल्या कडेन देवाक महिमा जाता गी कोणाक हांव मान दिवन आसा हें सत आज आमी जाणा जायचे देखून हें सत आमी जाणा जावया मोगाच्यानो आनीकी आमच्या भावार्थांत आमी वाडोवया आनी देवाक आमी आमच्या काळजांत पयलो स्थान पयलो मान बापाक पुताक पवित्रात्म्याक पयलो मान दिवया आनी सदांच मोरा पर्यंत आमचो स्वास आसता पर्यंत देवाक महिमा दिवन जिवंक प्रयत्न करया तसो समी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.